आमचे पिक्चर 19 तारखेक त्या प्रमाणे रिलीज जाता. पणजे, मडगांव, वास्को, मोंटा ह्या 4 सेंटरांनी जातले रिलीज. आणि तिनी आयनॉक्सांनी आसा. पणजे आयनॉक्स, मडगांव आयनॉक्स, परवरी आयनॉक्स, परवरी एक आसा, वास्को आसा, ही सर आसा आनी मोंटा मुवी मॅजिक हातूंत आसा. म्हणजे शो टायमींग एनी टायम येतले तांचे कित्याक 2 मेजर फिल्म रिलीज जाता व्हडल्या फिल्माच्या आगोदर. सो ताका लागून तांचे रेगुलर शेड्यूल मातशें हाल्ला. सो दॅट्स वाय दीस इज द इशू आमचो. म्हणून बाय इवनिंग द शो टायमींग वील बी आउट. आमी तुमकांय कळयतात परत फॉर द शो टायमींग. तांकां ऑलरेडी मॅसेज धाडिल्ली आसा. सो सांगिल्ले त्या प्रमाणे 19 डिसेंबरा ओपन जातले पणजे, मडगांव, 40 सगळे जागे सांगला त्या प्रमाणे. आय हॅव विथ मी प्रियंका तालक, प्रोड्युसर, आणि शी कॉस्ट्यूम डिझायनर लुलू फॉर्टीस, मुकेश गाठवण आणि मानस तालक. It was a very good decision to have this Claudia song Korpak as a competition. Was a very good idea. Even the followers have really climbed the ladder. So बरें दिसलें कित्याक म्हणटा तशें लॉट्स ऑफ यंगस्टर्स भुरगीं तशीं नेणटी जाणटी पळय पार्ट घेतला आनी खरेंच बरें दिसलां. सो अशेंच कित्याक हांव सद्दां म्हणटा थ्रू कोंकणी सॉंग्स I have been able to see many parts of the world. So, you know, कोंकणी आमी फुडें व्हरपाक जाय, खरेंच व्हरपाक जाय. Through songs, through storytelling or whatever, but we have to do a lot more for कोंकणी करपाक जाय. हांव मातशें आडकोता कोंकणी उलोवपाक कित्याक हांव बार्देसचें काजो जाल्यार साश्टी. सो हांव सदां म्हणटा म्हाजी कोंकणी मिक्स भाजी जाली.